इजायास 49वो आवेसूर सर्वेस्पराच्या सेवकाचें दुसरें गीत. दिपां जुव्यानो म्हज्या आयकून घेयात, पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दियात. म्हज्या आवयच्या कुसव्यान थावन सर्वेस्परान म्हाका आपयलो आनी हांव जल्मुचे आदींच ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. धारीचे तोरसादी सारकी ताणें म्हजी जीब पाजली. आपल्या हाताचे सावळेन म्हाका लिपयलो. पाजलोल्या बाणा सारको ताणें म्हाका केलो आनी आपल्या पोत्यांत लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हळें, इस्रायेला तूं म्हजो सेवक, तूं म्हाका महिमा हाडटलोय. पूण हांव अशें चिंतालों, निरफळी वावुरलो हांव, बेश्टोच हांवें सगळो म्हजो जीव झरयलो. तरी आसतना सर्वेस्पोर म्हजे होक राखतलो आनी देवाच्या हातांत आसलें म्हजें इनाम. आपलो सेवक जावंक जाकोबाक ताचे शीं परतून हाडूंक, इस्रायेलाक नव्यान ताका एकठांय करूंक म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्यां मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बळ म्हळ्यार म्हजो देवूच. तर होच सर्वेस्पोर आतां म्हाका सांगता, तूं म्हजो सेवक जाल्यार पुरो ना. जाकोबाची कुळां तुवें नव्यान इश्टापल्यार पुरो ना. इस्रायेलाच्या उरलोल्या जोम्याक तुवें परतून हाडल्यार पुरो ना. पूण प्रितुमेच्या सिमापर्यान म्हजी सोडवण पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो, जाची लोक परवा करीच ना, जाचो राष्ट्रां कांटालो दवरतात, जाका निश्ठूर जुलमी राजा गुलामा सारको वागयतात. ताका सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो तारोक, इस्रायल पवित्र म्हूण वंदिता तो अशें म्हणटा, तुका पळयना फुडें आदर मान दिवंक राजा उठून उबे रावतले. तुजेर दोळे पडले तशे कुंवर तुका पांयां पडटले. सर्वेस्पोर विस्वाशी म्हणून इस्रायेलाच्या पवित्र देवान तुका वेंचून काडला, देखून ते अशें करतले. जुदेव लोक आनंदान आपल्या देशांत परततात. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, म्हजे कुरपेच्या वेळार हांवें तुका जाप दिली, तारोणाच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. हांवें तुका आकारला आनी म्हजे पोरजेक कोरार जावंक तुका नेमून दिला. तूं देश नव्यान इश्टापतलोय. पाड जाल्ली दायजाची जमीन परतून लोकांक वांटून दितलोय. कोयद्यांक म्हणटलोय, भायर सरात. काळोखांत बसलोल्यांक म्हणटलोय, चलात, उजवाडाक यात. रस्त्यांचेर पुर्यान तांकां चोरव मेळटलो आनी सगळे खड्डे दोंगर चोरवाचें मोळ जातले. तांकां तानबूक कधीच लागची ना. खोर वाऱ्यान आनी सुर्याच्या दोगान तीं उलपची नात, कित्याक जो तांची दया करता तोच तांकां चलोवन व्हरतलो. उदकाच्या झरीशी तांकां व्हरून पावयतलो. सगळ्या म्हज्या दोंगरांचेर तांकां रस्ते उकडून दितलो आनी म्हजे राज मार्ग उबारून दवरतलो. पळयात कितली पयस थावन म्हजी पोरजां येता. उत्तरे थावन आनी अस्तंते थावन तीं येतात. सिनेमा थावन येतात तीं पळयात. मळबा संतोष बरीत जा. पृथ्वी आनंदाचे उल्हास सोड. पर्वतांनो खुशालकायेन जय जय गायात. कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरजेक धीर दिलो. हाल उपद्रे भोगतल्यांची तो दया करता. सियोन म्हणटाली, सर्वेस्परान म्हाका सोडून दिली. सर्वेस्पोर म्हाका विसरलो. कोण एक बायल आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत काय? आपणे जल्म दिल्ल्या भुरग्याची तिका दया दिसची ना काय?
पूण ती पुरयान विसरत जाल्यार हांव तुका कधीच विसरचो ना. पळय, तुका हांवें म्हज्या हातांच्या तळटार कांथोन दवरल्या. म्हजे दोळे सदांच तुज्या कोटांचेर आसात. तुका नव्यान बांदून हाडटले ते धांवून धांवून येतात. तुका लुटून तुजें निसणटण केलां ते रोखडेच तुका सोडून वेतले. तुजे दोळे मातशे वयर उबार आनी तुजे सरभोंवती पळय, तुजो सगळोच लोक जमा जावन तुजेशी येता. म्हज्याच जिवाच्यान सपूत घेवन सांगता, उलयता तो सर्वेस्पर, ती सगळीं तुका नेटोवची माणकां रत्नां जातली. तुका ती होकले उरी श्रिंगारतली. तुजो देश आतां ओसाड पडलेलो, पाड जाल्लो आनी निसणटण केल्लो जागो, पूण थंय रावूंक येता त्या लोकांक तो भोव उशीर जातलो आनी तुका लुटून सोडल्यात ते सगळे पयस पयस पावतले. तुज्या गोपांतलीं काडून व्हेल्लीं ती तुजीं भुरगीं आनीक एक पावट तुज्या कानांत अशें फुटफुटतलीं, हो जागो म्हाका एकदम ल्हान, म्हाका जिवंक आनीक सुवात करून दी गे. तेन्ना तूं तुज्याच मनांत अशें चिंतूंक पडटली, खंयच्यान म्हूण हीं भुरगीं म्हाका जल्मलीं. म्हज्या भुरग्यां बाळांक काडून व्हेल्लीं, हांव आसलीं वांसटी निर्वाशी म्हज्या घरांतली भायर घाल्ली. कोणें तर हांकां ल्हान व्हड केली. हांव सारकी एकसुरी जाल्ली, तर खंय थावन आयलीं हीं सगळीं. परमेश्वर देव अशें म्हणटा, पळय, म्हज्या हातान कुरू करून हांव राष्ट्रांक आपयतां. पोरजां मुखार म्हजो बावटो उबारतां. तुज्या पुतांक ती आपली हांडयेर धरून हाडटली आनी तुज्या धुवांक आपल्या भुजांचेर उखलून हाडटली. तुका राखूंक राजा जातले तुजे बापूय, तुजी बाळगण करूंक तांच्यो कुंवरनी जातल्यो तुज्यो आवयो. साश्टांगी पडून ती तुका नोमान करतली आनी तुज्या पांयाशी धूल खातली. अशें हांव सर्वेस्पर म्हूण तुका कळोन येतलें. जीं कोण म्हजेर विस्वास दवरतात तीं कधीच लोजेक सांपडची नात. झुजाऱ्याच्या हातांतली ताची लूट बोळान काडूंक जायत काय? जुलमी राजाच्या ताब्यांतली कोणाच्यान ताच्या कैद्यांक सोडोवंक जाता काय? तरी पूण सर्वेस्पर अशें सांगता, झुजाऱ्याच्या हातांतली कैदी सुटोन वेतली आनी जुलमी राजाच्या ताब्यांतली ताची लूट मेकळी जातली. तुजे लागीं झूज करतात तांचे कडेन खूद हांव झूज करतलों आनी तुज्या पुतां धुवांक खूद हांव सोडयतलों. तुका पिळतोल्यांक आपलेंच मांस हांव खावंक दितलों. नवो सोरो पियेल्ले परी आपलेंच रगत पिवन ते बेबदे जातले. तेन्ना हांव सर्वेस्पर तुजो तारोक म्हूण, जाकोबाचो बळवंत देव, तुजो सोडवणहार म्हूण सगळ्या मनशा कुळाक कळोन येतलें. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.